मॉर्निंग, आज ट्यूजडे आनी आता उठल्या तेंका बरयले बी ते येयला म्हाका दोन चपाती करता आनी चाव करता इल्ली पळयता आयज लंच कितें करपा तें शेअर करता तुमच्या वांगडा. आता चाव बीन घेतली आम्ही आणि येयल्या आता भितर किचनान. आता पहिले उदक भरता, मागीर वॉटर बीन क्लीन करपाक जाय, कित्याक ते चपाती बीन करता म्हटल्यार पीठ सगळ्याक वट्याक जाता ते तर क्लीन करपाक जाय. दूद तापत दवरला आणि सत्व करपाक जाय तेंका. आयच्या जालें म्हजे उदक भरलें, वॉटर पुसलो, क्लीन केलो आनी आतां नाशणें इल्लें हें वाडटा घातलां, हितून बारीक करता, उदक दवरलां तापत पिवपाचें आनी दूद तापयलें तेंकां जाय तें. आतां नाशणें इल्लें वाडटा आनी तें इल्लें करतात तेंकां दिवपाक आनी कांय ना. मागीर रांदता इल्लो हेजो अळसाण्याचो रोस करता इल्लो आनी पळयता कॅप्सिकम भाजी करता, दाखयता तुमकां. जालें देड स्पून एबो फुगत घालता आनी मातशें उदक घालता तितून. फुगत घालून एक मातशें 10 मिनटां दवरतलें आनी मागीर करतलें, दाखयता तुमकां करतलें. हें उदका तें हितून भरून दवरता. अळसाण्याचो रोस करपाक अळसाणे सगळ्या पिड्ड्यार जाल्या, आतां दाळूच करता. दाळ करता आनी कॅप्सिकमाची भाजी करता आनी फ्लावर आसा तो फ्राय करता. फ्लावर दाळ करपाक हांवें इल्ली तोरची दाळ, टमट एक घातला चिरून, ग्रीन चिलीज आनी ओली कोथमीर. कांदो घालूंक ना हांवें, मंगळार म्हणून कांदो खायना. मातशें मीठ घालून एक 4 नाल्यार 5 सिटयो काडटाले. आतां हें करता, एका जाली 10 मिनटां फुगत घातलां, आतां हें सत्व करता इल्लें. उदक घातलें मातशें, तशी तें गोड घालून करता. हांव गोड घालना, साखर घालता, कित्याक हांव दूद घालता भितर, नाल्यार दुदा शिवाय ती पिना. तें तर धाकटें पीत ना, व्हडलें पिता, पूण ताका दूद जाय भितर, नाल्यार तें बेश्टें पिना. जाले गॅस ऑफ करता. आमकां शीत करपाक दवरला. आतां निवळ घालता. Thank you.
पळ चिरून दवरले कॅप्सिकम दोन काने आणि दोन टमाट चार कॅप्सिकम बारीक ते मीडियम साईज तवा फ्लावर चिरून दवर भाजी करपाक दवरलं हांवें तेल घातलं आणि सासवाच्या फोडणं दिला आता इल्लेशे तांदूळ घेतल्या एक वाटीवर एक गाजर घातला हाफ बटाट आणि हाफ बीट आणि दोन वालपापडेचे हे ते मासे मीठ घातले आणि लायता कुकरात एक चार सिटी काढता आणि मिक्सरात वाटता आणि मागीर ताका दिता आणि मशी बरी टेस्ट येतात गोयन नाल नसताना काय जायना राडो बेस्ट आहे सगळ्यात नालूच जाय गोयकार कांदो आणि टमाट मासे चढ घालू नाही ते कॅप्सिकम आता सगळं वास येतात
जाले दाळ आनी हे जाता म्हटल्यार आमी परीग न्हाणयता मातशी परीग न्हाणयता आनी तेकाय न्हाणयता सोमते मागीर म्हाकाय न्हावंक जाय जालें मागीर सांजे चावेक कितें करता तें मागीर दाखयता तुमकां जाल्यार न्हांवन बीन येयल्या वता तो फक्त फ्लावर पचपाचो आसा तो भाजता मागीर जेवतल्या भूक लागल्या वेरी गुड आते काय आत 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 आते काय पाया हांगा आतला दोनी दोनी हा तकली देखे हा वेरी गुड वेरी गुड शाबास आऊ म्हण मरे हांगा पळय आई जेली आता हांव जेवपाक येयला फ्लावर जाले म्हाजे पळय हांव मातशें आड पडलेले हे म्हाज्या फाटीर बसून कितें करता पळय कितें करता रे तूं कितें करता काम करता कसले काम करता फाटीर बसून केस ओडटा मरे तूं म्हाजे आनी कितें काम करता तर तूं केस ओडपाचे काम करता दुखता म्हाका उडयो मारून गेलो उडयो मारता पयलो गेलो आनी घेतले राव हे आसले तांदळा पीठ हाडलेले चवथी कडेन ते आसले ते डायरेक्ट आतां तेच पिठूच मातसो टायम आतां फुगत घातलेले मिक्स करून नाल्यार हरशीं तांदूळ घालता फुगत रातभर मागीर आनीक हांव कांय शूट करपाक पावना जर व्हिडियो लायक जालो जाल्यार लायक शेअर कमेंट सबस्क्रायब करा थँक्यू